प्रत्यकार सान मंदिर तुच्छायता सोम्यानिर्मोर बलिदा वेटयता पातकांचे सोम्यामिरता वोडमोनंतु कालब्दता सुकुन गेल्यो शेल्यो आमी सर जावनासा तुझा आदराचे सोम्या पातेव नासा भक्ति तुझे लागी सोम्या आमी आयाव सर्वेश्वरा देवा तुझो आधार मत्ता कल्त्या कारसा मंदिर तुझा येता सोम्या निर्मोर बलिदान भेटयता पातकांचे सोम्या मिरडता मोडमोनंतु कालब्दता Jesu Cristo de mogă ce bău bărni nou. Azi, ami, s-a două cară sui să vă aitară să mrămută. Tu ce pati eu drău te leagă samadan tăi să vezi păra, ani tu ce prava de vișua simulă ca trimeră. Tu ce sacranci ani Israel, tu ce porgi și magni ai cu un ghe. E eucaristic bădita mătrundita, vișești mă ban, ज्या कोणाक बलायकेच्या कारणा निमती मिसा बसोंक जायना हांतुरणार आसात पिडेंत तुमी अडसून आसात या कोवीड तसल्या संकश्टाक बळाक जाल्यात तुमचे बलायके खातीर आनी तुमचे ते सामान देवान आयकून तुमकां आशीर्वाद करच्या खातीर हांव हे मिसाचे बलिदान भेटोवन दितलो तर एका काळजान एका मनान सनद मेळोन हमेशा बलिदान भेटोवंक आमी आमकांच आयती करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नवी आमेन आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आदि पवित्रत्मेचे कोट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू देव आमचो मोग करता देव आमकां भलायकी दिता देव आमचो पोस करता देव आमकां सांबाळटा आनी ताणें आमकां पाठायला जेजू क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार जावन सोडवणदाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें दिलेलें हें श्रेश्ठ येवकारिस्तीक बलिदान आमी ह्या कडेन भेटयतना म्हजे अस्कत कांय ओळखून घेवया आमच्या पदकां आमी दूख धरया काळजांत खावन बोक्सणें मागया आनी देवाची आशिर्वादां ह्या येवकारिस्ता द्वारे आमी जोडून घेवया आमी पदकी आनी अस्कत म्हळ्यार ओळखून सांगता म्हणया हांव पदकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीन म्हजो गुन्यांव सरोवन सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सरोवन वायट आदळून आनी बरें सोडून हांवें जायती पदकां गेल्या म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगव सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव भयणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमचे कपोट करू आनी आमची भक्त बोगसून आमकां सजनाच्या जिवितांत पावू सर्पद्वेदा देवा पापा
आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दीन मास्ताव, तुझ्या दुर्वैभवां पासून आमी तुका वाकडताव. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढताय, आमची कापड कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे मानून घे, कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा सर्व सृजन स्मरणी सांभाळणारा, आमचे तुझी दयाळ दिस घाल, सगळ्या कारणात तुझी सेवा करू, तुझ्या बोक्षाने जोडू, काम काम पाव कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्त वरवी तो करू दे. तुझे सुरे पवित्र तुझे पणा जियेता, अनिराज वर्षलेता, ससनाच्या ससना. इजाईया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचत, सर्वेस्परा देवान मुझो खान उगाडला, आनी हांव उपराटूंक ना, हांव पाटी सोरूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजे काड वडतल्यांक हांवें म्हजे कोले दाखयले, केन्या आनी टिव्ये मुखार हांवें म्हजे तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदारांत येता, देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक ना, देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां. हांव तुजें पडचो ना म्हूण हांव जाणा. म्हाका न्हीद करून दिता तो लागींच आसा, तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत? आमी संगता सदरे मुखार सोरुया, आमी संगता सदरे मुखार वसुया. म्हजे विरोध कोण असो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावू. पळया सर्वेस्कर देव म्हज्या आदाराक येता, हांव गुन्यांवकार म्हणून कोण थारायत? देवाचें उतर हें, देवाचे उडोवकार. श्लोको. जिवंताच्या गांवांत सुम्या हुजीर हांव चलतलो, जिवंतांच्या गांवांत सुम्या हुजीर हांव चलतलो. सर्वेस्वराच्या मोगान बोरलां म्हजें काळीज, कित्याक ताणें आयकून घेतली म्हजी विनवणी. हांवें ताका उलो मारलेल्या त्या वेळार ताणें आपले कान म्हजेशी परतिले. जिवंतांच्या गांवांत सुम्या हुजीर हांव चलतलो. मोर्नाच्या पासांनी म्हाका वेळो घालो, पाताळाचो आकांत म्हजेर आयलो, कधी दुखींत हांव मोडलो, तवळ सर्वेस्पराचे नांव काडले. सर्वेस्परा मुख्य देवा म्हाका निवार म्हणून मागले. जिवंतांच्या गांवांत सुम्या हुजीर हांव चलतलो. कितलो उदार आनी दयाळ सर्वेस्पर, कितलो कपुळटीन भरलेलो आमचो देव. दुबळ्या धाकट्यान सर्वेस्पर राखता, हांव आसलो निराधारी ताणें म्हाका वाठायलो. जिवंतांच्या गांवांत सुम्या हुजीर हांव चलतलो. ताणें म्हाका मोर्नांतलो निवारलो, म्हजीं दुखां पुसून काडलीं, हांवें पडनाशें म्हजीं पावलां ताणें राखलीं,
Jivan dan chagawan Sarveswara ujin haum sol talo Jivan dan chagawan sumye ujin haum sol talo San jagaba cha patran tevasa mucha bava benino apna bava ta samantolo ekoni sasa munchitian kon to bore okorne adare na zalyare dacă ne gite acum carta, to s-o l-o bavartă dacă bacea o gurum soptologii, cu nii bau, va băină, vingi, ani, disportă gras nastana, upoa și porlean muncitia, tum ce mă doi eclo, tum că more macta, ube ce bitei angar gala, ani portbor geva mânono, tam ca utra ni matru sangul, tam ce puri ce gărza în pauă nazalea, te închide acum carta, vă vărtă ce găzălii tășiți, vă vărtă să vei vori o cornio astia și oai, to vă vărtă jiu na plodomunie. Tripul cu nii e cmoni să munum pro, e clea vă vărtă sa, an e clea vori o cornio asa. Te mon și a budi zap fi. Mă vori o cornio dacă un măca Bavata sa mana uruzu karta, pur tu kusulu suboyo karna nastana, tu ka bavata sa mana uruzu karna kai. Deva chai utar hai, deva chai uruk kar. Hallelujah, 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 hallelujah. Amcha sumi Jesu Krista ce gursa ce badai shivai He din ce iswad pon ma ka na ka Ta ce mari pa samsar ma ka Ani au samsara kursa me la Alleluia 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 Sarveswar tum ce sumi asu Tum ce isu vi asu, Marka parmane Jesu Krista chi shubhuarta, Mai mantu ka isu mia. Jesu aplea și sa sangata, Cezareia Filipi nava cha shahara bongkani cha Halyan bai sam gero. Vate rastana aplea și sa lagi intane visarne, Hau kod mundu punta, Tani daga zhabdili, tode tu snanda tar zua muntat. Her tode tu yedia muntat. And her tu brava de motlo yoklo muntat. Tavar jizu tanka visari, pun tumi, hau kod muntat. Hedrun daga zhabdiun mune hintu krist. Te du apne vishan punaki istani sangina yamununo, jizu naga katin ta ki dili. And yata manusha putan kastu sushchi, Matbarini pradani azakani ani shastrani taka tiraskar karchi. Taka jiveshi matchi ani tisra disa tani jivan urchi garz munono to aplea shisanka shikouk lablo. Titlea Pedru taka kushina pun bestamp lablo. Pun to pati sarna aplea shisamukara Pedru bestamp munalo. Mujazur shilo poisar saitana. Deo cinta dashendu cintinai Muni cinta deșe tu cintai. Uprandat de și sangani locaca, sangata apu un domnalo. Kuni muni să muzo patla ucurum ușii vata zalea. To apna găsi in car coro. Aplo gori su colgeu, ani muja patla ani eu. Zopon aplo jiva som sota, to aplo jiva hobraita. Zopon aplo jiva muja pasot, ani swarte baso to graita to aplo jiv izai ki vataita deva chi utar he vakani tu ka krista praise the lord hallelujah har ga tu ka smiyan jesu ogra tu ka smiyan jesu jesu krista dei moga chabo bani no Azi tini waspa, ami, niar chaya wakta.
Amca anda vivid sandeshai comenta. Poilea vaspanda akman. Dusrea vaspan bavart. Tisrea vaspanda inkarkar patlaukar. Curis amcha saltea jivananda. Amca sabarasat. Curis natulo vectina. Curis mlargast. Azi am visat ce bădidam după betona asta, să dau tot cu mii, căsta nărci, adulta nărci, pide nărci, nirasă nărci, să am părut de vaat sucon gândi, tădii e că nu mi-e ce bândări în loc zorci, azi am ca aici vaspa buruosu dita. Buruosu am s-o chedis nirasaina, nirartak zaina. Ami Cristi porza, buruosici porza. A Christian who always keeps us alive. Kiteak ami buruosu nat leparje buride, kiteak am ka bavarta chi. Sata gadeita sa, chizu gadeita sa, ani tia chizu de ami jiu ka sa. Pare azam că acumana, haria care este acumana, o cădare pereste s, așa mudele munna, tu că gurza ta mici întaregi, hitlea ma gându dau tai, asele sătcăr acumana ce utra, hai comenti, e care este înzălere, ani e care este hinsun ce utra am comentat, ani nakazalea utra ni hinsitana am ca calza topta. Sampura amcis mitra amca solge levelaz amce dugu. Ya amcis coboru dusreani usti levelaz sananat le gut bai pod levelaz amce di dugu akmana. Ya ami gunche ye kusu karna si kon pod levelaz amca zamce akmana. Ya sir akmana akmana zul le jisu kami samar koya. Azi akmana nami jiu ce naka te akmana jisu divya. Isaia prava de antar amca aici apaida vasa santa Koso Christ devaso sevaka Akman bokta loge imno Ante akman bokta na to apna kus Devag videi koruno jie tolo Sarveshvara devan muso kanu gadla Hanya upradhuk na Hau pati suru na Maka marte lenga me munche paate da teili. Ek marte lenga, tapda marte lenga, rotani marte lenga, tenge zuche jivitan jarba na me mureila. Hanga amka vividu numne ni dodabdega rotani sana anta yakitei chabukdi sana. Oda amka marchi di utra. Amche vishan zamche apa prachar. Amka zamche akman. Amche vishan zamche nakazali barpa. Anami kagda. Anami mesejo. Am că îmi sunu, doamnă sun, corcio de solio. O, nia ma. Am că, cine zăta, patic mar părlea pări zăta. Mă că marte reanga mea mă zi pată da găili. O sevac devac videi zolo, tăne kan devac ugatle, întia sevac a că diu așivat cărta. Mă zi garuvarte leaga mea mă zi pole da găile. Khenia ni timpie mucara mea mă zi tond li pompna. Purata de atunci a tipi gali, Kenya gali o, anitani de muka modo, lipo una pole atat de a marle, service for Deu muja adara kata. Service for Deu muja adara kata, tia katir muka ce bau pade nami nira asam che naka. Hakmana mode, ya sakkar kasta mode, service for Deu amcha adara kata. Ani taso adara nirantar, ani to nirargar. Dikuna me atman chipurva kuruhna. Sarveshvara Deva muja adara keta, dikuna me muja atman chipurva kuruhna. Dikuna, hame muja dhoda fatrabashin gatkela. Hame udon faidona. Udo jai purshana muna zana, maka neet kurundita to. Lagin sasatar muja kod piriyad dhita. Maka neet karnita to Deva lagin sasat. Deu mă păcșa kasa. Ani kone to măka ađra vata. Ami sangata sadre mukar usuruia. Taja sadre mukar usuruia. Usuia.
मुझे विरोध कौन आसो तो आसा तो मुझे उकार रहा हूँ पढ़े या सर्विस कर दियो मुझे आधा रखे ता तो मुझे उकार मनो कौन था राइट मगर जब वो बड़ी नो क्रिस्ट देवस सेवा कर ये सब कड़न बोक जोड़ लो दो तें सिसाई ये प्रवादी प्रवाद नाम तो संता ये सब कड़ देवते सेवा का भेड़ तले यानी आज तो जो तड़ो वांटो मकाई तो काई मिलता तर आम्ही कंगाल जमचे नाही सर्विस फॉर देव आमच्या आधाराकरता गॉड कम्स टू हेल्प अस आउट नेचा श्लोक आम्ही गेले जीवांतांच्या गावात सुमिया मुझे राहून सोलतलो जीवांतांच्या गावात सुमिया मुझे राहून सोलतलो सुमी म्हाका सोडसो ना इन छरी हांगा शिवो चरणा आमकां सांगतात सर्वेस परच्या मोगान बोरला मुझे काळीस आमच्या काळीस सर्वेस परच्या मोगान बरस आहे कित्याक सर्वेस परच्या मोगान बोरला ताणें म्हजी विनवणी आयकली आमच्या मागण्याक साथ दिता हांवें ताका उलो मारलेले त्या वेळार ताणें आपले कान म्हजे शिपोर केले केदार आमी मागणें केले विनवणी केली ताणें कान म्हजे शिपोर केले मोर्दाच्या फासांनी म्हाका वेळो घालो फादर असो आकांत मुझेर आयलो खंती दुखी तो बुडलो तो बळ सर्वीस परचे नाव काढले सर्वीस पर आमच्या देवा म्हाका निवार म्हणून मागले पुढे मोर्दाच्या फासांनी म्हाका वेळो घालो आज आमकां तसो गंगो जाता हंतुणार आसा हांव आर मारून आसा हांव ह्या कोरोनाच्या संकश्टा वळाक जावन आसा दुसऱ्या दुसऱ्या मरणांनी पिड्या वळाक जाल्यार मोर्दाच्या फासांनी वेळो घालो अनुभव जाते आसा पाताळ असो आंकांत म्हजेर आयलो खंयची दुखी जावन मोडलो तो बळ सर्वीस परचे नाव काढले सर्वीस परम म्हजे देवा म्हाका निवार म्हणून सांगलें हांवें मागले आनी सर्वीस परान म्हाका निवारले कितलो उदार आनी दयाळ सर्वीस पर कितलो कापडटीन भरलेलो आमचो देव दुबल्या धाकट्यांक सर्वीस पर राखता हांव आसलो निरागरी ताणें म्हाका वाटायलो पण दुबल्या धाकट्यांक सर्वीस पर राखता हांव निरागरी तो म्हाका वाटायता कोणें सांगले रे तो आमकां सांडिना तो आमच्या सांगाता आसा ताणें म्हाका मरणांतलो निवारलो म्हजी दुखां पुसून काडली हांवें पडन अशें म्हजी पावलां ताणें राखली जिवंताच्या गांवांत सर्वेस परा उजेर हांव सोंपतलो ताणें म्हाका मरणांतलो निवारलो म्हजी दुखां पुसून काडली आनी हांवें पडन अशें म्हजी पावलां ताणें राखली पडन अशें म्हळ्यार पदकाक सांपडन अशें म्हजे जिवीत पिड्ड्यार जावन वसन अशें ताणें म्हाका राखलें म्हगोच्यो भोव भयणीनो तिसऱ्या वासप आमी एकुणश्यो जाल्यार आयचे वांजालाचें वासप दुसऱ्या वासप जंकबाच्या पत्रांतले हाज्या उपरांत हांव थंय येता जेजू आपल्या शिस्त सांगात सेजारिया फिलिपी नांवाच्या शारा भोंवतणीच्या हळ्ळ्यांत भायर सरून गेलो वाटेर आसतना आपल्या शिस्त लागीं ताणें विचारलें हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा जेजू शिसांक कितले जाणां आसा लागीं कितें म्हजे विशयांत उलयतात त्या विशयांत जेजू तांचे लागीं विचारता कोण म्हूण लोक म्हणटा ताणें जाप दिली थोडे तूं स्नान दातार जुवो म्हणटा तुमकां कळीत आसा स्नान दोतार जान दातार जुवो म्हणजे जिवीत आनी थोडे तूं एलिया म्हणटात एलिया सरकारक देवा नापक गेल्लो ताका फाटी धाडला म्हणटात आनी येल तूं प्रवादी म्हणटात प्रवादी म्हणून रपलो म्हणटात ओपिनियन अभिप्राय दुसरे दुसरे आसा हांव कोण म्हणटा लोक कोण म्हणटा आज थोडे म्हणून पुरो सगळ्या देवा मध्ये तो एक देव त्या खातीर तुमी पळयतात पुरो दोन एक उजवाड मध्ये दोन जेजूक एका सायडीन घालतात कंडी ती न्हय जेजूस देव आनी थोडे म्हणून पुरो तो एक प्रवादी आमी ताका मागीर येता हांव प्रवादी म्हगोचे भोव पडटो कसो सगोंदार म्हणटाना थोड्या मानूंक जायना तो अनुभव कितें म्हळ्यार आमी केदारे संशय आसा नोईंग अबावट क्रायस्ट एन्ड नोईंग क्रायस्ट जेजू विशांत जाणा जावचे जेजू कसो जाणा जावचे तफावत आसा आज आमी जेजूक जाणा जाय जाय त्या खातीर जेजू तांकां विचारता तुमी लोक कितें म्हणटात म्हणटाना ते सांगतात तूं स्नान दातार जुवो म्हणटात तूं गेलिया म्हणटात तूं प्रवाद्या मदलो एकलो म्हणटात तो म्हण जेजू तांकां विचारले कोण तुमी हांव कोण म्हणटात तेंचो सवाल जेजू विचारता आसा तुमकां हांतुणार तुमी आसात व्हीलचेरार 15-20 वर्सां जावन आसात बेड्ड्यार 5-10 वर्सां जावन आसात
armand două trei vârste dau nașat, corona sancastă gurăz dau nașat, iar căsătă că maranan tipite gurăz dau, veterist mi-a nașat apă alung zai nață, teri iar căsătă jurbelară, how, cor nu mătu mi sancă, măcăci bău bine ni, am ei povi sălnean pune ilea, Jesu costo înșalău cânce sancă tăsă, scorn tu, antul nărasai, iar wheelchair nărasai, căsătă nărasai, tu ce sancă da deva sa, moroso sănei nața. Cine a mâncat sănta? Corul au, corul mântat. Tu mi au corul mântat. Dar și în apetul mântat ca zaptele. Tu Crist. Crist mâna era tu abisit. Anointed one of God. Mă că și vau bădi nu? Pedru cu un bău să-l lo. Pedru zâna să-l lo mătă ne un bău să-l lo. It is not a new Christ, but a experienced the power of Christ. Zâmca intensează și ei. Ani de două, apărut visul cu na că singura emanon Jesus din gata care îi dăli. Câte a Jesus de părăgăt zău că na casele, locanșu opinie câte, tum so un bo câte. A zâmbro, a tum so locanșo loca, vivide domnule ni sânta. Tum so un bo câte Jesus visărta. Suarte în gărgeșo, misavan gărgeșo, Cristi babatan gărgeșo, un bo. Sumiesu unbuvam ca zai zai. Ani ata, tu doar Jesus santa. Tu Cristu mânta na Jesus santa. Ie kite, ie ek maima. Tu mga gali dasa. Punu, ii maima maka meda zai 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 haja patan kite asa. Tei totan ka ugda pe karta. Ani ata manusha patan kast soschi. Matbara ni pradani aza gani ni shastra ni taka tira skar karchi. Taka jiveshi marchi. Ani tisera disa da men jiwan urci gars munono to apte a shisan ka shipon laglo. Kitla Petru ta ka kushi na po mer stau laglo. Un to pati sab apte a shisan ka Petru bestau munalo. Mujhe sir shiva po isor saitana. Devu chinta da shatu chinta nai moni chinta da shatu chinta. Pane osu simo munalo tu Christ. Poți ia simau cu curis na casele, crist na casele. Jiduci eu jurnata ca somzopna. Sabar poți am ce jivita de eu jurnam ca somzana poți ami videi zon jezei, calti bandan jezei, ta ca sabar poți ami jezei. Ani simau sunt că te ai tu ca gardce na ca. Bestau la loc ușe na pom. Te-a cât de Jesu cărle. Ho, monșa sovava tu dai ca. Zambura Satan dhaja mori fata bengar zanta nashamdo chumre karta. Teaka de Jesu bestaita Pedro ko ani santa mujhe sarsila poisar Satana. Pana mujhe sarsila poisar Devu chinta dashatu chinti nahi moni chinta dashatu chintai. Devu chinta dashatu chinti nahi moni chinta dashatu chintai. Azamcha samasya es. Moni chincha vremiya samsara chinta. Samsara chinta. Opinion. Maka kite muntat. Pono Devu kashe chinta tu Krist abhishit sarvandar. Tya sarvandar te yamta surka asa. Uprana apne shisanka ni lokan sangata apon domna lo. Pada apne shikon dita. Pohile tu visar karta. Taja uprana to taja kastra vishan santa. Ani tisro ata tisren zaun to apo ole dita. Ya apo ole akar ami paro di zai. Upratata shisanka ni loka aka sangata apunto mnalo. Kun imo ni spuzo patla ukurun ko shuvarta zhalyar. To apnata sin kar koro, let him deny himself. Aplo koresu kul ngeu ani muja patlyan yeu. Zo kona aplo jiu vansu on svatta. Zo kona aplo jiu vansu on svatta. To aplo jiu ogdaita. Pentru a jucă sau să se omoare, jucă patlana este dumneavoastră, jucă că te răz poți a, că să le sancrist pereștii din sânsar, budo nașa, jucă că te răz, câte să cărcăr te așa, pentru zopoda cu jucă sau însătă, mănâre, mujeri ne jucă însătă, mujeri ne sânsar antre, khama cu însătă, acum mănâre virodveta, deva virodveta, to jucă grăita. Zopoda cu jiu mujhe pasod, ani swarte pasod ogdaita,
आपलो जीव निसाय की वाटायता जो कोण आपलो जीव मुझे बसो तरी स्वर्ग बसो वगडायता तो आपलो जीव निसाय की वाटायता मग छबाव बणिनो जीजू खातीर आमी जियेता आमकां जीजू जिवीत दिता सास्तीक जिवीत दिता जो बरें संवसाराच्या कश्टां मदें हिताच्या कश्टां मदें थोडो जो कोणाक पटलो बरो मन आसा इनकार कर जावं रे अपमान जावं रे कश्ट पिडा शिडा हे सगळं आमकां येता इनकार कर आनी उरी सुकोन घे जेजूच्या फाटल्यान बस तर आज आमी जेजूचो फाटला अवतारी जावन आसा फाटला अवतारी सोमयाचे तो आमकां सलयता पण आमी अशें पळोवपाक पडटा फाटला अवतारी जाल्यार मात्र पुरो की आमचे थंय कितें जाय जाय आमचे थंय अखंड भवर्त जाय जाय वी शूड हॅव अ स्ट्रॉंग फेथ आपणा भवर्त आसा म्हणटलो एक मनीस आसा चिंत्या पूण तो बऱ्यो कर्म्यो आदारिना जायत जाल्यार ताका ते कित्याक उपकार ना भवर्त आसा म्हणून हांवें म्हज्या घरा भितर बसचें न्ही हांवें त्यो बऱ्यो कर्म्या मरीफात म्हजो भवर्त उगडावपाक करचो मदर तेरेजा बऱ्यो कर्म्यो करतना ताका विचारतले कोणा खातीर करताय तूं हांव म्हज्या जिजू खातीर करतां आनी ती कोणकारांची सेवा करतना पोव तिच्या मुखापणा उसळटना थंय असो व्यक्ती सांगता कोरोडांनी दिल्यार आमी हें करना ती म्हणत म्हाकाय तूं कोरोडांनी दिल्यार आमी हें काम करना मागीर तो विचारता तूं कोणा खातीर करता हांव क्रिस्ता खातीर करता जे क्रिस्ता खातीर करता हांव ताका मोल बांदूंक जायना ताका मोल ना ती कृपा ताका तुमी मातशें भोव भयणीनो भवर्त आनी कर्म्यो दोनी सांगाता वचप आसा तसलो भवर्त ताका बचाव करूंक सोदतलो घे बऱ्यो कर्म्यो ना तुलो भवर्त ताका बचाव करूंक सोदतलो घे कोणी बाबा आनी भयणी वीण घे आनी दीस पडटो ग्रास नासतना उबो अशें पडल्यान चिंत्या तुमचो मुदो एकलो तुमकां बरें मागता उबेचे कितेंय आंगार घाला आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगू तांच्या कुणी गरजां पावना जाल्यार ते कित्याक उपकारता भवर्ताची गजली तशीच भवर्त सुवे बऱ्यो कोर्ण्यो आसल्या शिवाय तो भवर्त जीव नासलो म्हणून येता भवर्त बऱ्यो कोर्ण्यो आसा बऱ्यो कोर्ण्यो नातल्यार जीव नासलो भवर्त म्हणून भाव भयणीनो आज देव आमकां ह्या एका पत्रांत ह्या कोणें दिता भवर्त आनी कोर्ण्यो दोनी गरजेच्यो एकल्यार भवर्त आसल्यार आनी एकले बऱ्यो कोर्ण्यो आसात म्हणत कोणी त्या मनशा म्हजी जाती म्हज्यो बऱ्यो कोर्ण्यो दाखोवन म्हाका भावार्थ आसा पूण हांव रुजू करता पूण तो कसलोच बऱ्यो कर्ण नासतना तुका भावार्थ आसा म्हणून कसो दाखोवन दिताय आतां हांव भावार्थ आसा म्हणून दाखयलें म्हणजे ते बऱ्यो कोर्ण्यो आसा जर बऱ्यो कोर्ण्यो नासतना भावार्थ आसा म्हणून कसो सांगता त्या खातीर मगोच्यो भाव भयणीनो गरजेचे आमकां बऱ्यो कोर्ण्योय भावार्थ आसा म्हणून आमी म्हजे तितल्या जियोचे न्ही भावार्थ एकामेकांक सांगाता मेळटले वांटून घेतले आज आमी वांटून घेवंक आसा मोगो मायपास भोवपाचो पोणो मेसकड कितें सांगता आमचे सांगता आसले कितें दुबळ्या धाकट्याक आदार जावचे तर आयच्या दिसा आमी घेतलेलो संदेश स्विकार करया भावार्थ आमचो क्रिस्त थंय हकमान आमकां सोसूंक मेळ्ळ्यार बी येनासतना जेजू थंय नदर मारया पिडे शिडे मध्ये कंगाल जायनासतना जेजू सवे आमी जियेव्या जेजू आमच्या सांगाता आसा आमकां सिंकार करया आमचो पुरीस घेवया क्रिस्ताच्या पाटलान या बऱ्यो कोर्ण्यो करतना आमकां पुरीस मेळटात हे सगळे घेवन क्रिस्तोचो पाटलाव करतना आमी जैतेवन जातलें तर मगोचे भाव भयणीनो जैतेवन क्रिस्त लागी आमी मागया हाचे सुवातेचे आशिर्वाद आमकां मेळच्या खातीर आनी ताच्या पेकोणेन आमी व्हरच्या खातीर सर्वेस पर बापा आनी कापूरदारा तुका उगडप आनी वाखाणी दिता तुज्या नांवाक महिमा दिता आयच्या दिसा तुवें आमकां दिल्ले लिसांव आमच्या मिसांवांक घेवन आमकां करपा जाय हर एक पिडा शिडा अंतर बंदस बंद जी कोण आंतरणार आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान गूण जावं दिता मदी शांत समाधान ताका देव देव दी कोरोना संकश्ट जावं संवसाराक राग देवा तुजी कृपा हर एकल्याच्या रक्त कणांनी शेणांनी हाडांनी सदांनी उडोवनी देवा तूंच तांकां अभिशेक कर आशिर्वादीत कर देवा टच द लॉर्ड नॉइंट द लॉर्ड हील द लॉर्ड
Gesù Cristo ce dava la matta. Amen. E gas de vac sat manta, săr putve dar bapto, săr gani bitu mi so, distiani nandiste so vostu so rasnar. Nie casu mia Gesù Cristo sat manta, de la săr plus putto, săr canali papata un zâmmala, de la tau diu, uzvara tau uzvar, care de la tau nu upsolo corodiu, to de la tau zâmmala ta ca rosuna, Bapa ce să i mân s-o dată ce vorbi s-o i vostu chelear. Am mân și pe s-o dată neam ce s-o rune pe s-o să gar tau to de ulo. Ani povei trăt mi uri am car mări ce vădări dar ne-am pur gătli, ani to mâni zălo. Ani am ce pe s-o pun spila de gal dacă cursa în mărlo, dar ne căs mărân s-o scle, ani dacă nici e bilo. Ani povei pustă că părmăne tistră de s-o pun argiu în zălo. Sărgar s-o rlo, ani bapa ce-a ucvea gosla. Живен чени мене че мон суби короко, вей баван то порто јето ло. Ани та ќе размрке шевода сона. Ани повидрит мја сатманта, ишварни жил да тарто, папа ни пута та унипсала, папа ни пута барта кај сам сако, намаскар ни ме има лово. Рава не врви то улей ло. Еке сповид католик, ани дърбто да врви стапеле савек сатманта, Adică ce bucșanea că te răie, că povitru sna nasa în mânta, ani mirne ce bună ciua în mâna, ani să snete civita, vișua să în răuta. Amin. Un gal bău, bine, noi, ca calță ne ca mâna ne-mi angă zâmleam, tărtea să Gesù Cristo din avan bapa să mă rămci te sa vândorno, ami prartuia. Magia mi ce bapa să-i bagă te ră, să glipovi să vă sobă în urmă dângă zaize de bolu, că te-ai zanuai. Tășins, dărmi, odila ca tere, e să plă să însăra în Crista, să să am jiu ce bagta în camelcea ca tere, ani dăiram tăni Gesù, să să zau ce ca tere, ami prartu ea, bapa, am ce magne aic. Magia ami, am ce barat gava ca tere, am ce barat gava în ce să rămă chelea ca tere. Am ce păr zaraz, anichi bulon sau nu, eu ce gătir. Matarele până tău, băiot pădăn în tău. Căstu ce, camile orică ce locang, buchiu ce locang. Tăși în șătcări locang, tu gidea de o de unde. Gicul bădui era sată, bădui să după eu cărnă stăna, să după eu curug dă-n cazazele bolă, că tăi scătă, la bădui mă mi magia, Bapa, am ce magne aic. Cut magatele mi magia. Poti poti ne mode samaras. Vecla cea ce vate răci, părăt pati un raji zauni. Murgina tălea murgin ce dene. Gărbi strii în ce rakșir vad. Sării cu mene tălea bără, sării cu dula voi. Nenite murgia muspala, zic ce murgia gașir vadit că Așa să plim cu tom povitr, calză ce moga în borul povitr, putma să că în zaumna mi maptau, papa am ce magne aic. Magia mi, iua zana gătir, teenager să ne iua chivăti, iua prea ce umrară, tanca iun ce săr, văt ne încer zăite un sau, au e pe iudei zau și eu, Tânca cama ni tirasan, șitpan zi, ani tân să boroșu vele fudar bandu nădu, tu ju curpa ta calabu di. Tudem tri tu, tu ja, tu zo patla ucuru ca poi. Religios sau, ia zar zau, se amadiu. Tânca bol gătai di. Niras pana dau, jiu gata ju cin pa dau, negativi zama dau, tu rapo un vorn. Tu apidge kashivani karman maktau, bapa amce magne aic. Corona sacramic pide doar ei să plosul să cangă al zăla. Hanichi tot decade să masia sa camanant, ia că gaua ta la nică o gaua pusă în căstă dat. Finanțăr să ne sa. Zombră să vă cama ar de arurile ant. Gara, Igor, Gio, Conventa, Instituționa. La societate de samajin mără cam corupo. Jezutve așirvadit kelliya sari sakkad zhagi ai tujja hatak samarpo deta. Pane sakkadam tate savalele arti te samai samarpo deta.
दिव्यवाणी लाइव मरी फात कच्चे मिसच बलिदाना है को जरिए क्लाम तो जगत में आचा सकतें तो बोर कोविड संकष्ट तब संसारा क्राक वही सच नर संचरा शुरुआत गल अश्य सुप्लो संसार देवा प्रदेशम जीव चुकुर पा पाव जाऊं जी मना मी मागी आ बापा अम छे मागने आयक एक गड़े पर मौम पड़े अम चगल सारा तेरे में मागी आ सर्वेश परा पापा तू का मेरे काम होला पर जवाब करने दी ताऊ तुझे सुमर आज दो वर्ष लेनी सरते सवाद का पवती जवाब तो पाव कर मैं उस साल में आने उस साल उजाइन तेरे सुनते हो या साथ तेरे तू जाना आसाई हम का बोले कि बोलो अन्य तो का सात साल जीव चबाग हम का पाव करे मगर मैं करता हूँ बाबा तुझे बता जैसे छे नवी आमें सर्वेश परा सृष्टि चरस नरा आमी तुका दिन वास्ता वाले जो उदार पणा तुया मका दिलाई तो उंडो आमी तुका पेटयता प्रीतु में दिलानी मन से जो वावरान केला तो आमका जीवित सुंडो जतलो ससना जस ससना देवा जी ससना जस ससना देवा जी देव सपोतु हम जो मन से सेमो सो भागीदार जांबो तो शेंस या उदकाचे आणि दाका वायनाच्या पुण्यावरवी आम्ही त्याच्या देवसैमांत वांटव घेऊन गो बाबो सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आम्ही तुका दिन वाचताव आणि तुझे उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकाचो वाईन आम्ही तुका भेटयता दाखवालेन दिला आणि मनशेच्या वावरान केला तो आमका आत्मिक विवाण जातलो ससनाच्या ससना देवा जी ससनाच्या ससना देवा जी सर्वेश्वर देवाला विक मनाने निपतकाचे दुख धरून आम्ही तुके बलिदान भेटयता आणि तुका मानतात असले जाऊन म्हणजे पटेपणा दोन का दोन काढ सर्वेश्वरा आणि म्हणजे पतकान दो मका नितळ कर मुझे बहुत बड़ी नौ मुझे नहीं तुम छे बलिदान सर को द्विदार देव बाबा मानता दस ले सामून मागत ये तुम छातन ले बलिदान अपने माना का नहीं मैं मेक हम छे नित्य पुरी से बिचारा वाक सर्विस पर मानूं गियो सर्विस पर हम छे मोगार बाबा दही नम छी मगनी आई कर नियम छी देनी मानूं गिये अनिया मी सुने क्लान तुझे माना किन्हीं बिटोनी समीस तुझे सुनोने को कर शेकर या मैं मत्ता हूँ तुझा हे मी मत्ता हूँ चा सुमिया जिसु छे नबी आमी सर्विस पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमचे कर्ज उभारूया आमी ते सर्वेश्वरा ते उभारता सर्वेश्वरा कमच्या देवा दिनवासूया वयश्यामी करूं फावो सर्वेश्वरा बोवेद बापा सर्वपदवीधरणी ससनाच्या देवा सिरुकळेनी सिरुते जेजू क्रिस्तम जसमिया वरवी आम्ही तुका दिन हसो फावो हो वेदो निदिसो आणि आमच्या फैद्यासो हेतले अकडवळे एक द्वे मनुष्य कुळसो मोक्केलोय तुझ्या पुता कम सोसडून दार करून धाडलो जे जेजू सवे तुका मानतले तेच आमचे सवे तुका मानो पातळ पात सोडो येर सगळ्यांत आमच्या गतीन जियो तुवें ताका पाठयलो आदवान तुजी आज्ञा मोठी आनी शर्ज कोरपेची देणी उगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाडून
tiangă noviam zorun getli, depo, deunutani băptam vărăbăr, suntosă nami tuji, stuti gaita, povit, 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 darbaran so, servis porto, sărbani so, sarbor la, tuja vui bava, ol servi tu kaje, ol servi tu kaje, ol servi tu ka jai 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 ol servi tu ka jai serve sparachi navi eta ta ka jai ol servi tu ka jai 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 ol servi tu ka jai Baba Gorus Tumpovitra, ani sâmbri duce ras na duca va canta. Ide duce ta un Jesu Cristo duce putam ce să mi-a vorbi. Povitra duce să te să jiva ni povit punuc să ta. Ude ti ta un astăn de părian, tu ca e când îl mor betonii cărcea. E ca așa păr za tu zămăit asai. Dicun, Baba, calte părini amii hem a gândi cărta. Tu ca betonii cea ca mi-a atlant din tine, te-a spovitra tu mi-a vorbi. Tu ce puteam ce să vin Jesu Cristo ce codu, ani lega zăm ceap tu un povitră tără. Ta ce s-a tine apărut, ami ho să-mi scară, să mă răm tău. To pără din zălă tiera ti, ta ne undă o ghetlă, tu că din oa sunt o modlă. Tu aple așe s-a îndilă, ani mâne. O, tu mi-i sumis gheat în icaiat. He, mușii pur, tu mi ce văzot să mă arconci. Tiez pări ceva-n zătă stane calz ghetri. Bună mea din oasco, tii aplea și s-a îndilie ni mâne. तुम्ही समय घेयात आणि आतल्या पियेयात हे मुच्या रक्तची काल्स नव्या आणि सस्ते कनराचे रगत हातकणचे मुखसाने मिळच्या तुमच्या बसवत आणि सुवेस्पन शबस देवारावतेने हे मुच्या वडा साकारात बावर्त सो गुट पर गोठुया तुझ पूर सहनी पुनर्जीवन पणा वर्मी तुवे अंका सोडली सुमिया संसाराचा सर्वंदारा आमची सर्वण कर बापा आमच्या सोडणे बसव तुझ्या पुतान सस्तेल्या कष्ट मरण असो तजानन मरी पुनर्जीवन पणास आणि सरदार सडणे असो मी भक्तीपणे मुडास करता आणि तो परत येतो तो म्हणतोचे वाट पडे वर नासा एकूण आम्ही उपकारी काळ जा हे जीवित आणि भूमित पंडित ते बलिदान तुका समर्पिता जे बुलियन आपल्या मरणान आमका तुझी इष्टगा सोडल्या तीस बुली आता तुझी भूमी सभा तुका भेटयता तुझे तुझी दयाळ दिस घाल आणि तुझ्या पुताच्या कुडीन निरंतर बसताय तांका ताच्या पवित्रत्म्यान भर आणि जेजस एक कोडो आणि एकत्म आम्ही जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूं आणि अशें देवाचे मे भोवभग्य नमकार मरियेच्या जे भगव धर्मदूताच्या वैभवी रक्त साक्षांच्या आणि सुवेस मुक्त संघातात विसून काढलेल्यांच्या दाई सारान आमकां वांटो मेळो विनोण स्वादार आमकां निरंतर मेळटलो म्हण आम्ही विश्वास धरताव बाबा हे बुद्धी वरवी आमकां तुझी इष्टगात मेळ्ळी तुझ्या वरवी सगळ्या संसाराक शांती आणि तारण फावो कर म्हण आम्ही मागताव तुझ्या साकरा फ्रांसिस आमच्या भगवान बापाच्या फ्रांसिस आमच्या गोळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस गोळ्या आणि म्हण्यारा बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पद जे सांगाती
या संसारान वाट सुरे तुझे पुवी सबे भवत्तार दनी प्रिति मोगान तीर कर तुझे उजीर तुझे एकटाई के लिया या तुझे कुटुंबाची मागणी ना ये नाही कोण घे पण वडा बापा संसारान शिंपडले या तुझे भुरग्यां दय करून तुझे ते एकटाई आमच्या मेल्या भाऊ बहिणीक आणि जे इष्टकात येत या संसाराक अंतरलेल्या सुमिष्टांक महिपासान तुझ्या राजांत घे आम्ही तुझी महिमा भोगून ससना ददुशी जातल्या म्हण आमकां भरोसो आसा क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं ताजे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू तय पवित्रत्वजायपणां सर्व द्वेदार बापा सर्व नदने वैभव तुका ससना छा ससना आमीन आमच्या सुंदरची आज्ञा मौनान दोरू ताणे शिकेलेले प्रार्थ धीर घेऊन गाऊया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पोविजा तुझे राजकाळे तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांचा आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशे आमची पातका भोगस आनी आमकां ताणेन पडो दिव नाका वाईटांतली आमकां दिवार सर्वेस परसर वाईटांतली आमकां दिवार दही गुरुजे जीवित संस्कार आमकां दी धर्मी शेंबा के जन्म सुपुत्र जे तो क्रिस्त जीवने पुरुष नत्र के लंग आमकां जो उदार का पड़ती सर पद का दी सुते हनि सर आमकां दे वाटाय की जगरास वर्ड की पदवी अनी महिमा तुझी ससनाचा ससना तुम्ही जेजू ख्रिस्त तुझे तुझे धर्म दिता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पदकाचे ते कोण तुझे पोलीस म्हणजे बाबा तुझे दीस घाल आणि तुझे खुशबर म्हणे तुझे शांती देणे पडान सांभाळ तुझे दयन राजून सगळे जाय ससनाचा ससना आमीन सुमी जी शांती सदा काल तुमचे सभी आसू तुमचे सभी आसू एकमेका शांती दिया आमच्या सुमी जेजू ख्रिस्ताच्या कुटुंबाचे मिसळ डावे ती सुतेला मग सगळे जीवित मिळो देवाची शिडी संसाराचे पाप कटिली आमची कापोळत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप कटिली आमची कापोळत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप कटिली आमका शांती दी आमका शांती दी देवाची शिरी संसारची पाप काढतली शिरीच्या जीवनाक पहिल्यान ती सुभागी सुमी आपले म्हणजे भितर येऊनशे म्हाका फावना पूर्ण तुझ्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आणि रजात म्हाका सस्नाच्या जिवितात सांभाळून
Gizu am cea calza în taila, at mic rupita ca ami siula, te gizu cu ami herga, o clapo, ami vaca din divia. Asta nu cea calza în taila, gizu tu ca herga din tam. Azi mă gândesc că tu sunt zauna zalerii, mă bavarta tu ai, mă calza în tu ai, la ei, te agate la un tu ca herga din tam. Mi s-a gândit că nu e herga în tu ca să mi-a gizu, o clapo tu ca să mi-a gizu. Mahima tu ca să mi-a Jezu, Aradan tu ca să mi-a Jezu, Vandan tu ca să mi-a Jezu, Vakani tu ca să mi-a Jezu, Man tu ca să mi-a Jezu, Mahima tu ca să mi-a Jezu. Haleluia, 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 haleluia. Am cea cază de aici, să mi-a Jezu, că arăca de tău, ce puri ce mătii ce bădăi că tu am că băucă ce că te arăca de tău, tu e azam capul de că te arăca de tău, tu e șicoare că te arăca de tău, Eucaristie, bădita că te arăca de tău. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Pratuya. Sarveswaram cha papa. Jadu je masa niragatam yatan getla. Kya sakhi cha jeneso. Guru am cha atmyan tashes kudi tami bogi sokar. Așam ce jivetei bagate tu ce jivetam ce vitor vadat vasu. Yami mattam Christam ce sumya varvi. Amen. Sarveshwar tum ce sabhe asu. Tum ce sabhe asu. Sarpadvedar dev kan vadai na pashva tum ce rgalo. Ani sarvan dev pizan vai ce vadok tum kaam hava koru. Amen. Bhavat je shikode to tum kaposu. Ani bare karne ni tira yen vado kurpari. Amen. Shanti samadhe je vate tum chi paula samadu. Dhus mukar dev tum ka apna shisvalo ngoru. Amen. Ani sir padvedar devasu. Bapasu. Ani putrasu. Ani bare ekrat kiso ashirvadu. Tumche devu, ani tumche suve sada asu. Amen. Vasudeya Krista jashandin tumka ghatta. Deva che vodukka. Somyak din vasuya to boro. Somyak din vasuya to boro. Somyak din vasuya toboro, muga parimita socoro, din mastolo sumiață vaikari, vacantolo maima sansakari, rasnato sargani yasosari, raya ma sarvaso sadangari, sumyak din vasuya toboro, sumyak din vasuya toboro. Sumyak din vasuya toboro. Muga parimita sokoro. Mugar putra sove. Avka priyashirvati vamka. Bhagavim prasa chakurve nivaram kam chadevam chadusmanangle. Papa chaya niputa chaya nipovitra atme chaya nabi. Amen. Yeah,